एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बावा, एकूच आमचो बावतीस, एकूच आमचो दिवबा, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच आमच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता, एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बावा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबा. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. तुकाय दिवं. आनी पवित्र मिसाच्या बलिदानान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो ह्यो कार्यमीस मॉरिस फर्नांडीस आपल्या वाडदीस मोयार भेटयता. देवान ताका भरपूर आशिर्वाद भाव केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसान ताचे इंतसां पासत मागुया. तशेंच दुसरे आपले भाव भयणां वाडदीस समोरमता तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. हे पवित्र तीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. दूख धरून बाराबोराय म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत वागिरून सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा सोर वस्तूच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. एज्रासाच्या पुस्तकाची सुरवात. सायरूस पेर्सियाच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरेमेसाचे तोंडी सर्वेस्पोर उलयलो तें उतर पालचे खातीर सर्वेस्परान पेर्सियाच्या राजाक सायरूसाच्या मनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यान अशें परगट केलें आनी तोक्तांचे मारून प्रोसीद करून लायले. सायरूस पेर्सियाच्या राजा अशें परगट करता. सर्वेस्परान सर्गींच्या देवान प्रितुमी वेली सगळीं राज्यां म्हजे आदीं केल्या. जेरुसालेमच्या शारान जुदाच्या प्रांतान आपणाच्या मनाक एक मंदीर बांदून ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मदें ताचे आख्खे पोचेचो ताचो देव ताचे सवें आसूं. ताणें जुदेया प्रांतान जेरुसालेमाक वेचें आनी थंय सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक एक मंदीर बांदचें. तोच तो जेरुसालेम
आसा तो देव आनी जिवी उरलोल्यांतल्या जोन एकल्याक खंयसरूय तो रावूं त्या गांवच्या लोकांक रुपें आनी भांगर माल आनी गोरवां तशें आपकुशीन हेर देणी दिवंक जेरुसलेम आसलोल्या देवाक मंदीर बांदूंक ताका आदार दिवचो. देवाचें उतोरें. देवाचो व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सगळीं म्हणया आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसली आमची तोंडां आनी आमच्या ओंठांतली एक सारकी सुटली गितां. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. ओन भावार्थी लेगून मनोवंक लागले. कसली कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं ना. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां सोतोसान मुरगोटलीं. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवता तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकानी वोमता ती गायनां गावून कोत्ता लिवणी. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. वेता वेता दुका बरीच चोरलीं. हातान घेवन वोमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं. माथ्यार मारून कोणसाचे बरें. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सगळीं उबी राव. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजोलूंक दी. तुमच्यो बऱ्यो पुण्यो पळोवंक स्वर्गार आसा तुमच्या बापाक सगळीं वाखाणूंक पावूं. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांची उरपोंजीक सांगले. कोणूच दिवो पेटोवन तो एका आयदना पोंदाक लिपोयना वो बाजे तोडे दवरिना, पूण भितर येतात तितल्यांनी उजवाड पडोवचे खातीर तो पेडार दवरता. कित्याक शेकी उक्ते जावचे ना तसले आतां कांयच ना लिपुल्ले. न्हंय म्हूण कळचे ना वो उजवाडा येवचे ना तसले आतां कांयच ना गुपीत. म्हणटोच तुमी कशे आयकतात ते विशीं तोत्राय धरात. कित्याक आसा ताका देव ओदीकूय दितलो आनी ना ताचे लागीं जे आसा म्हूण तो समजता तेय देव काडून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, हे ल्हानसो शुभ वर्तमान आमी आतां आयकलां. दोन मुखेल संदेश जेजू आयज आमकां दिता. पयले सुवातेर जेजू म्हणटात तुमी सगळे उजवाडाची मनशां. जे तुमी बरी कर्तुत्वां करतात
ते लिपोवन दवरूंक गरजे न्हय, पूण सगल्यांक कोडीत जावं ते तुमी उजवाडाचे कर्तुत्वां सगळे उजीर करात. आमकां सगल्यांक पोडजोळीत जावन उजवाडाचे मनशाक कशें जिवंक जेजू आयज आमकां सगळ्यांक आपयता. उजवाड सगल्यांक बरेपण शिपडायता. काडोक पयस करून उजवाडाचे मनशां जावंक जेजूचे फाटल्यान आमी वचुया. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां म्हणटात, आमकां देव जायते बेसांवांनी आमकां भरल्यात. जे आमकां दिलोले आसा ताचे खातीर देवाक दिनवासूंक आनी ते दुसऱ्या सोवे वांटूंक जेजू आयज आमकां आपयता. आमी जोरी तर ते लिपोवन दवरूंक सोदतात जाल्यार देव आसा तेय काडून घेतलो. पूण जेन्ना आमकां दिलोले आसा ते बरेपणान आमी शिपडायता जाल्यार देव आमकां ओदीकूय दितलो. तर हेच संदेश आयचे दिसा आमी घेवन उजवाडाचे मनशाक कशें जिवंक एकामेका सोबे आमचे बरेपण शिपडावंक जेजूचो आदार आनी बळ आमकां सगल्यांक मागुया. पेटोने गीत गावया. C21 पेज 37. कितें घालताय त्या उंड्यार, कितें घालताय ती कालशीन, यादीक बाबाच्या हातार, कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उंड्यार, कितें घालताय ते कालशीन, यादीक बाबाच्या हातार, कितें वेदीर दवरताय. म्हजो आत्मोयानी कूर, म्हजे काळीजानी मोर, म्हजो संतोष आनी दूख, सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दुयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जावन एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हे आमी मागता आमच्या सौम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ताई उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काडयें सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जीव ह्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंत पोवन हांवें परगोडटा. तीर बोरभाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक आमी अंतरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. ऊन सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. ऊन सर्गीं तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसां दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसां दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचे रोगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेसू आमी ओंडो खाता आनी हे कालशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पोरगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो हांवें भोक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवंडी बापा सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोट चलयत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्या दर एकल्यांची आयज आपले वाडदीस समोरुमता तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोमदुता बागिवोन जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेले मागणे बाराबर हांवें म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय सोर भाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राज वोट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शडी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो संवसाराचो उजवाड. आयज आमकां सगल्यांक उजवाडाचे मनशां जावंक तो आमकां आपयता. ह्या जेजूच्या जेवणा आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचो म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया D21 पेज 58.
तान लागल्या वोतम्यांक जेजूशी येयात. सुकोन आसलोले जोरींतले पियोन दादोशी जायात. तान लागल्या वोतम्यांक जेजूशी येयात. सुकोन आसलोले जोरींतले पियोन दादोशी जायात. तुजेशी येता जेजू, आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूंच आमचो विस्वास. तुजेशी येता जेजू, आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूंच आमचो विस्वास. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीन आमी बोगी सोकोर. अशें आमचे जिवीत न्हय बोगो जेजूचे जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदविदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सुमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. उजवाडाचे मनशा कशी जीव वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो व्हड उपकार. छोटा गीत गावया. T56 पेज 227. तुझ्याच कोपान माई आमकां बागून दवर. तुझ्याच कोपान माई आमकां बागून दवर. भुरगीं तोरणी जाणटी सगलोच विस्वास दवरून एका ताल्यान माई उलो माता प्रतू. तुझ्याच कोपान माई आमकां बागून दवर. तुझ्याच कोपान माई आमकां